आयज आमी करया यम्मीशी ड्रायफ्रूट रबडी शेवयो कटोऱ्यो. सो तेज्या खातीर ह्यो शेवयो हांवें अशे तरेन क्रश करून घेतल्या बारीक बारीक. आतां एका पॅनान हांवें घातल्या हे गांवठी तूप. तितून आतां घालया ह्यो आमी शेवयो आनी 2 मिनटां मातशें परतून घेवया. ह्यो ऑलरेडी रोस्ट केल्ल्यो आसता, सो चड रोस्ट करपाची हांकां गरज ना. मागीर घालया आमी ह्यो वेलचेचो पिठो. मागीर घालून घेवया हे कंडेन्स्ड मिल्क आणि एक परत 2 मिनटां आमी हे सगळें परतून घेवया. हे आतां परतून जातकीर आमी गॅस आमचो बंद करून घेवया. मागीर हे एका वाटेन हे हांवें अशे तरेन हे घालून एका शेप दिल्या आनी एक 10 मिनटां हांव हे फ्रिजान दवरतां. आमकां आतां रबडी करून घेवपा खातीर तेज्या खातीर हांवें हे घेतलां दूद मातशें बॉयल जावपा येतकीर आतां आमी घालया हितून साखर बरी मातशी मिक्स जातकीर मागीर आमी घालया हे ड्रायफ्रूट्स घालून जातकीर आतां आमी केसर घालून घेवया. केसर बरें मिक्स जातकीर मिल्क पावडर घालून आमकां हो घेवपाक जाय. मिल्क पावडर घालतकीर अशे तरेन तें घट्ट जाता. थीक जावन जातकीर आमची रबडी तयार आसा. रबडी आतां ही आमकां कटोरेनी ह्या घालून घेवपाक जाय आनी जाय तसले ड्रायनट्स घालून ही आमकां सर्व करून घेवपाक जाय. तुमकां म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक, शेअर एंड सबस्क्राईब टू माय चॅनल.